2017 वेचणुके नदरेमुखा दवरून मुरगांव पालिके नव्या मतदाराची नावा मतदार वळेरेन नोंदणी करपाच्या प्रक्रियेक सुरवात झाल्या. तशेंच जांच्या नांवाची चूक आसा तातूंत दुरुस्ती करपाच्या कामांक सुरवात जाल्या अशी माहिती यतीन कामुर्लेकर हांणी दिल्या. आरडीएस गोवा खातीर मुरगांवच्यान जॉन डिसिल्वा. इलेक्शन नांवां घालपाचो लास्ट डेट आशिल्ल्या कारणान लोकांची गळती पडल्या, कोण चुकिल्ली आसा, कोणाची नांव डिलीट जाली ती, आनी अशें पळोवपाक गेलें की लायन खूब वाडत आसा म्हूण, आनी आज लायन इतली वाडल्या की ती म्युन्सिपालिटीच्या भायर पावल्या. आमी मामलेदारा कडेन उलयल्ले की लोकांक गैरसोय जाता, कॉलेज गोईंग स्टुडंट्सांक येवपाक मेळना, थोडी जाणटी आसा तांकां लायनीक रावपाक त्रास जाता, म्हणजे इतली व्हडली लायन वाडल्या, दोन दोन वरां तीन तीन वरां रावपाक त्रास जाता. सो आज आतां मामलेदारा कडेन गेल्ले, मामलेदारान एश्युअर केला की इवन दो आज सपोज कोणी चुकले जाल्यार कोणी जाणटी आसा तांणी सांची येवची, आनी आपूण सांचे येतलो टायम, आनी कॉलेज गोईंग स्टुडंट्सांक आमी ते तर हियरींग घेच ना. सो म्हाका दिसता थोडे गैरसोय जातली, म्हणून हो सगळ्यांनी लोकांनी मातसो त्रासूय करचो. आनी आमी तांकां हें केलां की एक दोन मामलेदार तीन आशिल्ले मामलेदार पळय तितले लोक कामाक लागिल्ले आसा, सो आनी मेळटा जाल्यार आनी एक दोग जाण वाडोवपाकूय आमी सांगलां. आतां लायनी येयले सगळें नांव आसा उठवलें न्ही, आमी आतां नांव एड करतात. आतां आख्खे मारमोग तालुक्याचे लोक हिंग येयल्ले आहेत, दाबोली वास्को, आनी एकूच लायन नांव आसा सुमार हिंग रावल्ले आमी. आतां नांव आसना आतां आमी लायनी आहात, जाणटी तशी कॉलेजी भुरगीं तशी सगळे लोक हिंग येयलेले आहात. आतां कशें जातलें हें सगळें जालां बियलोचें, हें बियलोन तर सारकें सगळ्यांक एक दिसा एक एक कोर्टान आपयल्लें, ही लायन जावपा नासली. ऑफिसान आसा ती हियरिंगा खातीर आसा, हातूंत दोन कॉन्स्टिट्युएंसी दोन ते तीन आसात हें आसात कॉन्स्टिट्युए, आनी पब्लिकाक हियरींग दिल्लें आसा. कित्याक तर पब्लीक जें फॉर्म भरता तें फॉर्म केन्ना केन्ना इनकम्प्लीट आसता. इनकम्प्लीट म्हणजे डॉक्युमेंट्स सायडीन तें इनकम्प्लीट आसता. टू कॉम्प्लाय दॅट तें कॉम्प्ले हें करपा लागून आमी आयज ही हियरींग दिल्ली आसा. आतां स्पेस कन्स्टंट आशिल्ल्या कारणान ही गर्दी मातशी लोकांची आनी लोकांक भंय जाता की आपल्याक नांव घालतले काय ना घालतले, ह्या भंयान लोक एका म्हणजे म्हजे पयलीं तुजे पयलीं अशें करून ही गर्दी केल्ली आसा. लोकांक आमी सरळ सांगत आसात की कांय भिवपाची गरज ना, जांची फॉर्म सारकी आसात, डॉक्युमेंट सारके आसात, तांची नांव येतलीच येतली, आनी जांचे ना तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिता आमी ते डॉक्युमेंट हाडून दियात, सो दॅट आमी बिफोर ऑथरायजेशन म्हणजे नांव सर्टिफाय करची पयली ऑथरायज करची पयली तांणी डॉक्युमेंटांची दिवचे. हाजे खातीरची ही आयची आमची कितें म्हणटा ती गर्दी आसा म्हजे ऑफिसांत, मामलेदार पासपोर्ट ऑफिसांत. फाटली गर्दी जी ती इट इज स्क्रुटनी दॅट इज गोईंग ऑन. ते इलेक्शन रिलेटेड डॉक्युमेंट्स जी सबमीट केल्ले आसा आमच्या वोटरांनी, कोण ट्रान्सफर जाल्ले आसा, जो न्यू वोटर आसा, त्यांची स्क्रुटनी चालू आसा.